आयज आमी पळोवया मॅसी फर्गसनाचो 7052L ट्रॅक्टर. हो ट्रॅक्टर 48 HP आसा. तशेंच हो ट्रॅक्टर खूपच लायट आसा. हाची वेट फक्त 1780 आसा. ह्या ट्रॅक्टराक हाय ग्राउंड क्लियरन्स आसा. तशेंच टर्निंग रेडियस खूपच कमी आसा. हो ट्रॅक्टर 4 व्हील ड्रायव्ह आसून पावर स्टेरिंगूय आसा. दुसरें म्हटल्यार ह्या ट्रॅक्टराक सुपर शटल गियर्स आसा. म्हणजे कितें, हो लिवर फक्त फुडें घाला आनी जाय तशी तुमी फुडें गियर चेंज करिनासतना चलया. तशेंच रिवर्स मारपाक हे लिवर हालया फाटी आनी रिवर्स घेया. तशें बसपाक सुद्दां एकदम कम्फर्ट दिल्लें आसा कारी सारकें. तर हो ट्रॅक्टर भात लावपाक चिकल करपा खातीर एकदम परफेक्ट आनी खास म्हटल्यार खंयची बायल हो एकदम सोंपेपणी चलोवंक शकता.